हांगा न्ही दवरपाक बी कांय ना, सो हांगा ते आतां पयलू घालया म्हटलें. तेवूय म्हणून पळय कशें ताका कश्टात ते. तो बी सबस्क्रायब कर म्हणटा दिसता. हॅलो गायस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं एकदम बरी आसा. सो हांव आयज सामकें व्हडलें काम करता, तें म्हटल्यार हें ब्लिचींग पावडर. सो पावस पडला न्ही आनी आयज ह्या दिसांनी मातसो पावस कमी आसा, सो म्हटल्यार निसर बी जाता न्ही फूल वाटेक, सो ताका लागून हांवें चिंतलें की ब्लिचींग पावडर घालया म्हणून. पयर हांवें करिशाक हाडपाक लायिल्लो आनी खूब हांगासर निसर बी जाता, सो ताका लागून हांवें हें काम करता आयज. सो चड पावस पडटा तेन्ना घालपाक मेळना न्ही. मेन आमी सगळीं वयता न्ही हे वाटेच्यान, करीश बी सकाळ फुडें वयता. आनी जेन्ना ताका लेट बी जाता न्ही तेन्ना फास्ट फास्ट वयता, निसर बी पळयना. सो म्हटलें घालुया आयज, पावस ना तसो. राव रे, या न्ही पळय माजरां बी म्हाज्या वांगडा. घालून घालून तर म्हाका दिसता हांव सकयल पावतलें. हे पळया अशी वाट आसा आमची, सामकी डेंजरस. सो हांव न्ही सगळ्या घालता अशें मातशें मातशें. सो कोणूय हे वाटेन चडटा देंवता तेन्ना बी निसरपाक जायना म्हणून. कारण कोणाक खबर आसना न्ही, डिलिव्हरी बॉय आसता, मागीर कोण कोण येता, सोयरी येता, रिलेटिव्स येता. सो तेंकां असो प्रॉब्लेम जावपाक जायना. आमकां तरी खबर आसा बाबा निसर जालें म्हणून. सो घालता घालता सकयल पावलें हांव. पावडर सोंपलो म्हणून हांवें उदक घातलां आतां. सो हांगा चड मेन जाय म्हणून हांगा येयलां हांव. हांगा पळय सामकी अशी देंवती आसा न्ही बशी, सो हांगा आनी हांगा न्ही दवरपाक बी कांय ना, सो हांगा ते आतां पयलू घालया म्हटलें. पावडर म्हागेलो सोंपलो, सो आनी हाडपाक लावपाक जाय. वाट पळया आमची कशी आसा ती, सामकी डेंजरस आसा. सो सद्या मातशें घातलां हांवें ब्लिचींग पावडर. सोंपलो तो, आमी भायरूय बी आंगणाक बी घातलेलो न्ही, सो ताका कमी पडलो. आतां आनी हाडपाक लावपाक जाय. इतको प्रॉब्लेम जाता आमकां हे वाटेक लागून. तुमी चिंता आमी कशी वयता आसतली ती, ते बी ग्रॉसरी बी घेवन, सिलिंडर घेवन, जायना कशेंच. तरी ती वाट आसा म्हूण आसा. बट न्ही ती वाट सुद्दां तशी वाट न्ही, आमी ती वाट चलो चलोन केल्या. सो अशें आसा. सिलिंडर बी आमी थंयच्यान हाडटा, बट अशें लेट आसा न्ही, लेट बी अशें वचपाक मेळना, कारण थंय रान न्ही, जंगल न्ही तें. सो आमी लेट थंयच्यान वचना, दिसाचीच वयता. सो हें मातशें काम केलां. हय हय बरें आसा. आनी बाय बी कशी आसा? आसा न्ही. वयर चडटा म्हटल्यार नाका जालें सामकें, घाम येता. काकी मेळ्ळी म्हाका वाटेर, सो तिचे कडेन उलयत आयलें मागीर म्हणून व्हिडियो बंद केली. सो हांव कितें सांगतालें, ते सायडीन न्ही चड अशें लेट बी वचपाक मेळना, काळोख जाता न्ही आनी तो लायट्स बी कांय ना, आनी सगळें जंगल, सामकें भंय दिसता. सो आमकां हेच वाट आमी चड प्रिफर करता. सो कोण अशें आतां ग्रॉसरी बी घेवन, मागीर कोण ओल्ड आसा, जाणटी बी आसता न्ही, तेंचे कडेन जायना हांगासर चडपाक. बाबू पळय दार दवरिता भायर येवपाक. हांगा न्ही बारीक बारीक हें आसा झाडां, सो ती खाता म्हूण हांवें दार बंद केलां. म्हाज्या फाटल्यान येतलो म्हटलें, मम्मी आसा भितर. सो अशें आसा. एक काम केलें तरी उरलां तें अर्दें काम. सो करिशा सांजचें आनी हाडपाक लायतलें हांव, आनी परत घालपाक जाय फूल. आनी जाल्लो आसा इन्सिडंट, पडलेली बी आसा, काकी बी सांगताली म्हाका. सो ती सुद्दां पडलें खंय थंय. आनी बेश्टें रिस्की न्ही, बेश्टें हात फ्रॅक्चर हें तें जाता न्ही बेश्टें बसले कडेन मागीर, ताका लागून हांवें घातलां. सो केन्ना बेगीन वाट जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. जशें फोंडा डेवलॉप जाता, कसले कसले मॉल, मागीर सगळे पिझ्झा सगळें आसा, तशें आमची विलेज लायफ बी डेवलॉप जावपाक जाय. म्हणटा करता करता म्हणा वाट, बट केन्ना जातली खबर ना. जाता तितकें बेगीन जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. सो आतां वयता हांव भितर. जेवण केलां, दाखयता तुमकां कितें केलां तें. येता बाबा राव. सो वयता हांव भितर, जाल्यार ओडटलो. सो देड जालें आतां, आनी हांव आतां जेवपाची तयारी करता. आनी आयज मंडे न्हू, सो हांवें आयज केल्या दाळ, करिशाची आनी बाबूची फेवरेट. सो बरी दाळ केली हांवें आयज, तडका बी मारलो. पयर हांवें करवी हाडलेलो न्ही फोंडासून, सो तो तेजो असो फ्रिजान दवरलेलो, सो तो बरो उरला. आतां पावसान बी न्ही, सो ताका लागून म्हाका दिसता एनवायरमेंट सूट जाता म्हणून तो बरो उरता आतां. आनी बरो असो पॅक करून दवरलो हांवें. सो आयचो मेनू दाखयता तुमकां हांव. सो मेनू पळया, हे आसा रायस, मम्मी जेवली, ही भाजी, आनी हिका न्ही कांतोला म्हणटा खंय.
सो माझी जी यूट्यूब फॅमिली आसा न्ही, द सेलिब्रेशन इन माय किचन अशें नांव आसा. सो तिणी म्हाका कमेंट केल्लो आनी बरो कमेंट केल्लो सामको, खूब आवडलो म्हाका. सो तिणी म्हाका सांगलें की हेका कांतोला म्हणटा आनी खंय न्ही तेजे युजीस बी सांगले. सो ते एंटी ऑक्सिडंट्स विटामीन ए विटामीन सी आसता खंय तिका. सो मोस्टली इन द मॉन्सून सीजन मेळटा खंय. सो तुमी बी मुद्दम ट्राय करून पळया. आनी कांय ना, अशी नॉर्मल जशी आमी भाजी करता न्ही तशीच करपाची. मातसो कांदो तळसुपाचो, फोडणी मारपाची आनी थोडीशी सोय घालपाची. सो बेस्ट लागता सामकी, कोडू बी अशी कांयच लागना. आनी तुका खूब थँक्यू की तूं म्हाजी व्हिडिओ कॅनडाच्यान पळयता म्हणून. सो हे आयकून म्हाजो सामको डे कालचो बेस्ट गेलो की म्हाजे व्हिडिओ कॅनडा बी पावता म्हणून. सो अशेंच म्हाजे व्हिडिओ पळयत रावा, अशीच म्हाका सपोर्ट करा. आनी खूब बरें दिसता तुमचे ताका लागून म्हाका आयज सुद्दां व्हिडिओ करपाक खूब मजा आयली, कारण म्हाजे व्हिडिओ म्हटल्यार खंय खंय पळयता न्ही, सो ताका लागून. सो आनी बाबूक बी तिणी खूब बरो कमेंट केलो की तिका आवडटा म्हणून, हाय बाय बी म्हणटा म्हणून. सो खूब थँक्यू तुमकां. सो आतां हांव आनी दाखयता कितें कितें केलां तें. सो हे पळया, कॅप्सिकम ही मॉर्निंग केली, चपाती बरोबर केली ही भाजी. सो कॅप्सिकमाची भाजी आसा आनी ही पळय दाळ केल्या सामको बरो तडका बी मारून. सो करवील म्हाका जायच जाल्यार म्हाका तें इनकम्प्लीट कशें दिसता, तडका करवील ना जाल्यार. हे पळया, सो करिशाक बी खूब आवडटा, मम्मीक बी आवडटा, बाबूक. सो ताका लागून आमी दाळ केल्या. आनी आमगेर न्हू दाळ चड यूज जाता, भाजयेक घालता, मागीर अशी आमी वरण करता, मागीर अशी दाळ करता. सो मोस्टली आमी हेच करता. आनी काल आमी काफ्रियल बी खाल्लें न्ही, मसाल्याचें म्हणल्यार खालां. सो ताका लागून म्हटलें आयज दाळूच करया म्हटलें. सो आतां हांव जेवता बी, बाबूक बी भरयता आनी मेळटा तुमकां मागीर. 4 जाली आतां आनी हांव न्ही व्लॉग एडीट करतालें. सो व्लॉग एडीट करता करता न्ही म्हाका सामकी न्हीद येवपाक लागली. बट न्हिदना हांव, कारण ऑलरेडी 4 जाली न्ही. सो म्हटलें मागीर रातची म्हाका न्हीद येवपाना. आनी बाबू बी आतां न्हिदला, तो जातलो आतां उठपाचो. सो हांव व्लॉग एडीट करतालें आनी ह्या दिसा म्हाका टायम मेळटा व्लॉगिंग बी करपाक, म्हणून मातशें अल्टरनेट डेज तरी हांव अपलोड करता व्लॉग. आतां मातसो खेळटा बी तो न्ही, सो खेळटा तेन्ना ताका लक्ष दिवपाक पडटा. बट जाता अशें, मम्मी बी आसता न्ही, सो रावता तो आतां. आनी टीव्ही बी पळोवपाची संवय जाल्या ताका आतां. तेन्ना वॅक्सीन दिल्लें न्ही ताका, सो तो कांय खाय बी नासलो. सो आमी ताका टीव्ही लावनूच दिवपाक लागली, बरोवपाक लागली. सो आतां ती संवय जाल्या. आतां स्क्रीन टायम म्हाका टेंशन जाला, स्क्रीन टायम बी चड जाता काय म्हणून. आनी पयलू हांव दुसऱ्यांक जज करतालें, कित्याक ल्हान आसतनाच तांकां टीव्ही पळोवपाक दिता, मोबायल पळोवपाक दिता, कित्याक सामकें इतकें हें जाता ते एडिक्टेड जाता. बट आतां पळय म्हाका कळटा. सो तांकां डिस्ट्रॅक्ट करपाक बी मातसो तरी मोबायल टीव्ही दिवचोच पडटा, मातसो तरी थोडो टायम तरी. कारण ते मागीर कांय खाय बी ना न्ही. इवन आमकां बी मातशी बाकीचीं कामां करपाक मेळटा तो ते टीव्ही पळयता जाल्यार अशें जाता. सो पळोवया आतां तें कमी करपाक जाय तेजी. सो तो मातसो टीव्ही पळयतना हांव व्लॉगिंग करता, कारण तो थंयच एका जाग्यार बसता आनी बाकीची मागीर कामां आसता, कपडे बी हातीन बी धुवपाचे आसता तेन्ना, आनी मम्मी बी केन्ना बिजी आसता तेन्ना. अशें जालां. आनी हें पळय हांगासर दवरलां, कारण न्ही हें तो सगळें काडटालो आनी अशें ओडटालें आपूण लावपाक सोदता. सो हें म्हटलें मोडटलें, मागीर मोडलें जाल्यार मागीर तेजो यूज ना न्ही, ताका लागून हांगा दवरलां. हो आमचो सामको स्टोर रूम कसो जाला, सगळें सामान हाडून दवरलां हांगासर. सो हांगासर हे रुमा आमी चड येयच ना, कितें सामान बी दवरपा आसता तेन्नाच येता हांगासर आनी दवरता कितें कितें. अशें जालां. आनी पावस तर ना पळय, वत येयला, सामको उजवाड आसा सामको. 4 जाली तरी पण. आमी सकाळींच डिस्कस करी, अशें जायत जाल्यार मागीर आमकां उदक बी कशें मेळटलें काय म्हणून नेक्स्ट इयर मे म्हयन्या बी. सो खूब प्रॉब्लेम जातलो. आनी आतां लोकांचे मळे बी, तवशी भाजी म्हण कसली कसली, दोडगी कसली, हें मागीर कितें तें सकाळींच हांवें नांव घेतलेलें, काराटी बी ती सगळी आतां जाता न्ही सामकी गोंयची म्हणटा पळय तशी. बट असो पावस केलो जाल्यार, पावसूच ना जाल्यार मागीर कशें जातलें तेंचे मळो बी. सो पडल्यार पुरो म्हणटा हांव, आतां जायच पावस. अशें आमकां पडटगीर मातशें कित्याक पडटा अशें दिसता, बट पडपाक जाय सगळ्या बऱ्या खातीर. शेतां बी आसता न्ही, सामकें वत येयलां. जुलय मंथ म्हणचोच ना कोण म्हणटालो पूण दीस इयर पावस आसपाना म्हणून. आतां बाबूक करता शिरो, बरी घी घातल्या आनी रोस्ट करता बरो. शिरो चड खायना तो, बट घी बी मातशी चड घातले न्ही जाल्यार मातशें आवडटा ताका, केळे बी घालून. सो थोडोसो करता आनी म्हाका च्या बी करपाक जाय. पळया इल्लोसो घेतला हांवें, चड घेवना. सो आतां बरो शिरो करता ताका. हो पळया म्हाजो जालो शिरो रेडी. कमी करपा म्हण आसलें बट चडूच जालो तो. मातशे केळे घातल्या, हळद घातल्या, गोड आनी वेलची पावडर.
असं करून केलं हांवें. कोण रे म्याक दाखयता देदो म्हणो हय तेवू म्हणो पळय कशें ताका कश्ट ते. कितें करता रे कितें करता रे ते आदला नाका नायस करप आं धा करप ना. पळय तोंड कित्याक ओडटा तेजें ते खेळटा मरे तुज्या वांगडा. नायस कर. टीव्ही दाखय ताका टीव्ही दाखय टीव्ही दाखय टीव्ही खंय आसा सांग. ओय चल पुरो आतां पुरो चल हात धुया चल पुरो पुरो खेळो तो ताका बुजातलो आं. 7:30 जाली आतां आनी हांवें पळय शीत करता. सो कुकर लायला हांवें. सो म्हणलें कुकरान रोखडें जातलें. आनी हांव न्ही बरें वयर रील स्क्रोल करी वयर म्हाका उलयला कनिशान मुवी पळोवया खंय धुरंधर. फर्स्ट पार्ट आमी ऑलरेडी पळयलो न्ही पळय संडे. सो आयज तो नेक्स्ट पार्ट पळोवया म्हणटालो. सो तेणी बरी आसा मुवी हांवें पळोवच नासली. सो तुमी खूब जाणांनी पळयल्या आसतली. सो हांवें बेश्टी म्हणून लायिल्ली आमी. सो म्हणल्यार पळयता पळयता पळयत रावन दिसली आनी आतां सेकंड पार्ट बी पळोवपाक जाय. बट न्ही अशें मदीं मदीं रावन रावन पळोवपाक जायना अशें म्हाका तरी कंटिन्युअस पळोवपाक जाय. सो आतां म्हणल्यार शीत करपाक जाय मागीर बाबूक बी बरोवपाक जाय. सो पॉसिबल जावपाना. आनी बाबू बी पळयता एक्शन मुवी बरो पळयता. बाकीचे ते दुसरे कितें लायता तेन्ना पळयता सिरियल्स बी बट एक्शन मुवी पळयता. सो आतां केन्ना पळोवपाक जाय टायम मेळटा तसो जाल्यार नेक्स्ट संडे. सो हांव म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. एक बारीकसो व्लॉग आसलो. सो अशेंच हांव म्हाजें डेली रुटीन जें आसा तें हांव शेअर करपाक ट्राय करतलें तुमच्या वांगडा. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. प्लीज प्लीज चॅनलाक सबस्क्रायब करा म्हाज्या. सो मेळया आमी नेक्स्ट शिटी येता इबाता तो बी सबस्क्रायब कर म्हणटा दिसता. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गूड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय.